संजय बाब, तुम्ही वेळ दिलो आणि आमच्या उलोवण्याचेर हांगा येयले स्टुडियोन, त्याबद्दल नमस्कार। विषय आसा भोमाचो। आमी हालीं पळयल्या की ब्रिजा कडेन काम चालू जाल्लेलें आहा, की ते सॉयल टेस्टिंग करता काय कितें अशें पायप अशी लायल्या, स्पीड ब्रेकर कट केलेले आहा खोर्ले सायडीकसून जेन्ना तूं भोमाच्या विशीं वयता पळय, बाणस्तारी ब्रिजा कडेन पावता पळय थंय। कशें पळयता तुमी? आतां पळय, खोर्ले आनी भोमा हो स्ट्रेच एक, कित्याक तो वैशाली कडेन स्टार्ट जाता आनी ओल्ड गोवा सोंपतलो, कित्याक भोमा आनी कोलीम हो दोनी एका हितून येता। आतां तुमी बारीक नोट केल्यार आतां सॉयल टेस्टिंग चालू आसा खंय, कोलीम आनी भोमा। आतां EI रिपोर्ट पळय, आतां हेंची आनीक फोटिंगपणां कशी चालू जाली ती। आतां सॉयल टेस्टिंग करता आसतना सॉयल टेस्टिंग हें पयलीं जावप आसता, तें EI रिपोर्टान सगळें दिल्लें आसा, तें सगळें वाचून आमी सगळें कितें हें जावन तें म्हणटा आमकां एवॉर्ड पसून डिक्लेअर जालो म्हणटा। आतां हेजो अर्थ असो जाता की सॉयल टेस्टिंग जर परत चालू जाला जाल्यार तो EI रिपोर्ट बीन सगळो पळय तयार करून जे फॉर्मेलिटीज सगळे भोमान तयार केले जावं खोर्लेन तयार केले, आयज हांवें तरी पळोवंक ना भोमान तरी एक ते डुप्लिकेट डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलां म्हणटा, ते खंयचे 15चे हाडून दाखयले आनी खंय तरी ते एका काला फायलीक तेणी लायलें डुप्लिकेट, कित्याक ते फॉर्मेलिटीज करच्यो पडटा तांकां म्हणून तेणी केले। पूण वॉट अबावट कोल्लीम? आयज कोल्लीमा कडेन एक दीस बसून खंयचोच प्रश्नाचेर ते पंचायतीनूय येवंक ना आनी ते डेमॉन्स्ट्रेशनूय घेवन येवंक ना, जाल्यार हो स्ट्रेच फुडें वयता आसतना तो आतां वायडनींग म्हणून चालू केलो तेणी, आनी सगळो रिपोर्ट जो सांगता पळय तेंचो EI रिपोर्ट, तितून सॉयल टेस्टिंगूय आसा, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्या हितून, आनी आयज परतें सॉयल टेस्टिंग चालू जालें। म्हणजे हो सरकार सगळोच कन्फ्यूज जाला काय कितें, हो विचार आयज आमच्या मनान येवपाक लागलो आसा। संजय, तुमच्या गांवांचो लोक CMाक मेळ्ळो, CMान थंय गांवान टेप घेवन मेजपाक लागले, थंय गरमागरमी जाली की जेन्ना 12.5 मिटर हे देवळाच्या आंगणान येवं लागले, आनी थंयसून विशय जो असो कळोन येयलो की खंयचे 25 मिटर 30 मिटर काय 60 मिटर हो विशयच ते क्लियर करूंक पावूंक ना। आनी आज जेन्ना हे सॉयल टेस्टिंग करता आनी खंय तरी सरकारान आतां इतके दीस ओग्गी रावलेल्या आनी भितरसून हेंची कामां चलता कशें दिसता। हें कितें दाखोवन दिता जाणा तूं? जी गोश्ट घडल्या पळय आतां, आमचें आंदोलन हें सामकें शांत हितून चालू आसलें, कित्याक आमकां विश्वास आसलो मनोहर भाईन जेन्ना बायपास काडून दवरलो, आनी आयज जर हो सरकार मनोहर भाईच्या पावलाचेर पावल दवरून जर चलणारो आसा, आतां भाईन वयर सगळे जे इक्विपमेंट्स घेतले आर्म फोर्स, तितून बसून भाईचो मोठो वांटो आसा आनी तितून आमकां गर्व आसा। आतां तशेंच भोमानूय तेणें बायपास काडून दवरलेलो आसा, तेजेरूय खंय तरी इम्प्लिमेंट जावपाची गरज आसा। हेजो अर्थ असो जाता की हो जो आमचो आमदार आसा पळय तो भाई पेक्षा वयर पावलो, तर हो सरकार ह्या आमच्या आमदाराक भियोन जर नमते घेता आनी तो गांव काबार जर करूंक वयता, जो बायपास हेंच्याच सरकारान मनोहर भाईन काडून दवरलेलो आसा तो थंयच सांडून खंय तरी ह्या आमदाराचें आयकोन तो गांव जर काबार करूंक वयता, जाल्यार हेजे असलें दुर्दैव आनी हे गोंयांक भेटचें ना। संजय, जेन्ना तुवें उल्लेख केलो भाईचो, आनी भाईन त्या टायमार एक भोमा बायपास जावंक जाय म्हणून तेणें एक उल्लेख केलेलो, आनी सद्या आमी पळयता की BJPचें एक धोरण आसता की आमी भाईच्या पावलाचेर चलतले। तेन्ना CM सुद्दां प्रमोद सावंत जेन्ना CM जालो त्या टायमार सुद्दां तेणें एक उल्लेख केलो की हांव भाईच्या पावलाचेर वयतलो। जाल्यार आतां जेन्ना आमी इंडिया पाकिस्तानाचे हालीं 3 दिसाचे जे वॉर पेटलेले, थंय सुद्दां भाईन जेन्ना त्या टायमाचेर जे आमच्या मिलिटरी खातीर जो निर्णय घेतलेलो आनी तेजो जो जयजयकार जाता त्या हितून, आनी आज ते डेली तिरंगा यात्रा काडटा आनी तितून ते उल्लेख करता मनोहर भाई पर्रीकराचो, जाल्यार मनोहर भाई पर्रीकरान जे काम अधुरें दवरलेलें की भोमा बायपास जावंक जाय, ते हे काम करपाक फुडें कित्याक सारा? आतां हेजो एकूच हें दाखोवन दिवंक सोदता कितें की हे खंय तरी आमच्या आमदारा कडेन खंय तरी नमते घेता सरकार। हेजे एगेन्स्ट आतां कितल्योश्योच गोश्टी हो सरकार निर्णय घेवंक शकना।
कित्याक हो जो आमचो आमदार आसा पळय तो ह्या सरकारान गब्बर जाल्लो आसा, तो मनोहर भाई पेक्षा वयर पावलो काय कितें हो प्रश्न आतां आमकां पडोंक लागलो आसा. कित्याक मनोहर भाईक जें स्वप्न आसलें पळय तें खंय तरी जुगाडून हो आमचो आमदार सांगतात तेजें आयकोन आयज हो सीएम आमचो गांव काबार करूंक उठला, हो तेजो विचार जाता. कित्याक आयज जे सॉयल टेस्टिंग करूंक येयले हेजो अर्थ असो जाता की हेणी फॉर्मुलिटीज ह्यो कांयच केल्ल्यो ना. हे डायरेक्ट तो आमदार सांगता म्हणून, कित्याक आमकांय खबर आसा आमदारान कोणाक विचारलें ना थंय, दोग जाण कोण तरी तेजे कार्यकर्त्यांक विचारून तेणें सांगलें हांगाच घाल म्हणून, आनी हो सरकार तेजेर फुडें वचत आसा. तेजेर बाबा डॉक्युमेंटेशन जावं तेजेर आनी कितें सॉयल टेस्टिंग म्हण तेजेर आनी सगळ्यो ज्यो गोश्टी करपाक जाय आसल्यो पळय त्यो हेणी केल्योच ना. एक आमदार सांगता म्हणून ते गांवाचेर घालून सोडलो, आनी तो आतां कितें जाला हो सरकार खंय तरी ते एका आमदाराक दिता अशी हें जाल्ली आसा सरकाराची. आतां मनोहर भाईन जे आमच्या खातीर आमी कित्याक शांत रावल्ले, कित्याक आमकां ऑलरेडी मनोहर भाईन काडून दवरलेलो आसा आनी ते सगळे फॉर्मुलिटीज जाल्ली आसली. सो ह्या कारणान आमी वगीर रावला. आनी जेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर बसून जेन्ना सीएम आसलो तेन्ना आमकां उत्तर मेळ्ळें की तो आमी तुमकां विचारान घेवनूच करतले म्हणून. आनी हो जो आमदार जो आसा पळय आमचो तो 17 येयला. आतां 2002 खंय पावले. बीजेपी सरकार घडयलो कोणें, बीजेपी हांगा हाडली कोणें, आनी जे लोक 17 भितर सरले बीजेपी आयज तेंची दादागिरी चल्ल्या थंय आनी तेंच्या सांगण्या वयल्यान सगळें चलता. आनी तेजे एकट्याच्या सांगण्या वयल्यान आयज तो बोमा गांव काबार करूंक पावला. आयज पर्यंत आमी शांतपणान हें आंदोलन हें केल्लें आसा, तेन्ना आयज आमकां गोंयकारांक उलो मारचो पडटलो. आनी म्हाका विश्वास आसा हे भोमकार जे आसा पळय सत्या खातीर झगडटा, हांकां न्याय मेळटलो देवाच्या हितून कृपेन. आनी एक आमी आस धरून आसा, जे मनोहर भाईचें स्वप्न आसलें खंय तरी आयज पयर जी आमी बायट आयकली उत्पल पर्रीकर सराची, तेन्ना आमकां खंय तरी दिसता आयज मनोहर भाईक विचारतले जाल्यार मनोहर भाई आमचे कडेन ना. आयज मनोहर भाई आसलो जाल्यार ही आमचेर पाळी येवची नासली. हे काल पयर भितर सरलेल्या बीजेपीचे हे आमदारां कडेन खंय तरी आमकां हे सरकाराक नमते घेवचे पडटा, हें दृश्य आमकां दिश्टी पडचें नासलें. आयज मनोहर भाईचे चेल्याक उत्पल पर्रीकर सरा कडेनूच आमी आमचे मागणें घेवन वयचे पडटले आनी खंय पर्यंत पावता तेजी वाट आमकां पळोवची पडटली. आनी हें आतां शांतपणान जे आमी हाताळिल्लें आसा तें आंदोलन खंय तरी तीव्र करचें पडटलें. आतां तुमी विचारलें की आमदार जेन्ना तो घालूंक लागता गांवाचेर तेन्ना ऑब्वियसली जे लोक आसा पळय ते खंय तरी भायर सरपाक फाटीं फुडें जाता. त्या कारणानूच आयज आमचो गांव धोक्यान येयल्लो आसा. आतां तेजो कसलो पर्सनल इंट्रस्ट आसा तो काय म्हाका खबर ना, पूण हो गांव दोगा कार्यकर्त्यांक लागून तेज्या काबार करपाक जो फुडें सरलो पळय तो आयज ते खूब फुडें प्रकरण पावल्लें आसा. आनी हें खंय तरी लोकांचे बळी वचपाक नाका. हें आंदोलन अशेंच आमी सोडचें ना. हें आंदोलन आमी तीव्र करतले आनी हितून गोंयकारांचो आमकां साथ मेळटलो ही आशा बाळगिता. आतां आमची ग्रामसभा आसा ह्या आयताराक, तेन्ना ही ग्रामसभा वादळी जावपाची आहा. कित्याक तितून खुबशे अशे प्रश्न येवपाचे आहा जे आमी मांडपाचे आहा ते ग्रामसभेक. जे कृत्य सरकारान केल्लें आसा आनी ते पंचायतीन केल्लें आसा पळय ते उघड करपाचें आहा. ते आमदारांनीय कितें केलां पळय तेजेय आमची उघड करपाची आमकां ह्या आयताराक संदी आसा. आनी आतां आमी कोणाकूच भिवन फाटीं रावचे ना. आमी भायर सरले ते एक तर आमचो गांव वाचयतले नाल्यार आमचें रक्त दितले. बरें संजय, तुवें ज्या प्रमाणे सांगलें की ह्या आयताराक ग्रामसभेक जो गोंधळ जावपाचो आहा, जे जाप तुमी मागतले आनी तेजे त्या ग्रामसभेचेरूच हे सगळें ठरतले अशें दिसून येता. आनी तुवें वेळ दिलो म्हणून धन्यवाद.